हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोलजे आमच्या गोंया खातीर. आमी आसा हेडलँड सडा मुरमुगांव जॅपनीज गार्डन ह्या जाग्याचेर, MPT कॉलनीन पडटा हें. आनी हांगासर दीस इज अ व्हेरी गूड ट्युरिस्ट प्लेस. हांगा बीच आहा, मागीर बरें तुमकां सारकें हें पळोवपाक मेळटा, व्यू पळोवपाक मेळटा. सो हांगासर खुबशे ट्युरिस्ट येता. आतां आमी एक गोश्ट नोटीस केल्या हांगासर, हांगासर स्कूल स्टुडंट्स आहा ती ड्रेसाचेर डेटी मारपाक येता. सकयल जी बांय आहा जॅपनीज गार्डनाच्या सायडीक, थंय ती बसलेली आसता आनी खूब फावटी आमी पळयलें. सो हांव तांकां एक आतां वॉर्निंग दिवपाक सोदतां की आमी सड्या वयल्या लोकांनी एक डिसिजन घेतला की स्कूल ड्रेसाचेर आमकां भुरगीं दिसलीं जाल्यार आमी कंप्लेन करतले. आनी आमी कंप्लेन करतले डायरेक्ट पुलीस स्टेशनाचेर. कळ्ळें तुका? रिस्क घेवं नाका, करियर पिड्ड्यार करूं नाका. ओके, तहेंत हांव स्कुलांक सांगूंक सोदतां आनी हायर सेकेंड्रीक सांगूंक सोदतां, तुमच्या स्कुलान तुमी अनाउंसमेंट करा आनी अवेरनेस करा की अशें भायर स्कूल ड्रेसाचेर डेटीक बिटीक भुरग्यांनी बसोंक जायना म्हणून. तुमच्या स्कुलाचें नाजाल्यार कॉलेजीचें नांव पिड्ड्यार जातलें. हांव प्रिंसिपलाक रिक्वेस्ट करतां आनी बाकीचो जो स्टाफ आसा तांकां सांगूंक सोदता आनी टिचरींक सांगूंक सोदता की तुमी हें अवेरनेस त्या भुरग्यां मदीं करा, जेणे करून ती हांगासर येवची ना. कळ्ळें तुका? स्कूल ड्रेसाचेर भुरगे दिसप म्हटल्यार दीस इज टोटली रॉंग. पेरंट्सांकूय सांगता की तुमच्या भुरग्यांक सांगा स्कूल ड्रेसाचेर बीन अशी भायर डेटीक बिटीक बीन वचो नाका म्हणून. आतां त्या भुरग्यांक सांगता हांव. आतां आवय बापूय तुमकां हाल त्रास वनयेस काडून पोसता, सगळोच आवय बापूय पोसता. कळ्ळें तुका? गरीबूय आपल्या भुरग्यांक पोसता. आशेन म्हाजें चेडूं नाल्यार चेडो व्हडलो जातकूच कोण इंजिनियर जातलो, डॉक्टर जातलो, IAS जातलो, कितें खंयच्या बऱ्या पदाचेर बसतलो म्हणून, कोण बरो स्पोर्ट्समॅन जातलो. आनी ते तुमचेर खर्च करतात आवय बापूय पयशे. ते पयशे अशे वेस्ट करनाका, तेंच्या मेहनतीचो एक धेग दवरा आनी कितेंय तरी लायफान अचीव करा, जेणे करून तुमचेंय नांव जातलें, तुमच्या आवय बापायचेंय नांव जातलें आनी ह्या स्टेटीचेंय नांव जातलें. म्हाजी तुमचे कडेन एक रिक्वेस्ट ही, कित्याक सांग, यंग एजीचेर कळना. कळ्ळें तुका? थोडीं भुरगीं मिसगायड जातात कितें आनी रॉंग वाटेचेर वयतात. सो आयज आमी मुरगांवच्या थोडे जे आमचे एक ग्रूप आहा आमचो, तेंच्यांनी आमी ठरयला की अशें जर आमकां जर कोणी दिसले जाल्यार आमी पुलीस कंप्लेन करतले. मागीर म्हणू नाका आमचें करियर पिड्ड्यार जालें म्हणून. कळ्ळें तुका? आनी स्कुलाक परत एकदां सांगता, तुमी तांकां सांगपाची गरज आसा. कॉलेज सुटली काय डायरेक्ट घरा कडेन डेटीक न्हू हांगासर. आनी सकयल जे तुमी बांयी कडेन बीन बसता न्हू, तें पवित्र स्थान, तें देवाचें स्थान, आमच्या ब्राह्मणाचें स्थान थंयसर. कितें थंयसर डेटीक बिटीक बीन बसपाची गरज ना. बाकीच्या लोकांकूय सांगता. ओके, आनी ही दखल स्कूल अथॉरिटीन घेवपाची, पुलीस स्टेशनान घेवपाची आनी पेरंट्सांनी घेवपाची आनी त्या भुरग्यांक तेंच्यांनी सांगपाचें. आनी त्या भुरग्यां कडेन मागता, बरे भशेन शिका, तुमचें करियर घडया, हें नाका जाल्यार नुस्तें आफत बानगडीन पडो नाका. देव बरें करूं.